माझ्या हेतू त्यांच्यानी गेलो कुठे मिस्टेक नो डाऊट वर्कशॉप तुमका लागणार मेन म्हणला तुमका वर्कशॉप लागणार ना या मानतात तुमचे थेरटिकल एकदम मिस्टेक स्कूल एवढी काल त्यांनाच करू ना तुम्हीच सांगला तीन सायन्स वगैरे स्कूल तुम्हीच सांगला स्कूल असा पण स्कूलात थेरटिकल आमच्याकडे एक मिनिट सस्पेन्शनाचे एकवीस 22 फोटोज आसा ह्या फोटोजान ह्या स्कुलाचे स्टुडंट्स म्हणजे ह्या स्कुलाचे स्टुडंट्स तितून जे 23 जाण आसा भितर 4 चेडवां आसा आनी तशेंच 7 जाण गव्हर्मेंट स्कुलाचे आहा गव्हर्मेंट स्कुलाची चेडवां त्या मस्जिदीन आसलेली आतां जेन्ना आमी हांगा येयला विचारपाक बाबा ह्या हिंदू चेडवांक मस्जिदीन कित्याक व्हरल्या त्या फोटवांनी कितें दाखयलां हिंदू भुरग्याक उजू करताना ते मुसलमान करतात नमाजा पयलीं त्याच्या उपरांत हिंदू चेडवां हिजाब घालून जामा म्हणटा पळय तेचे मॅट असतात तेजेर बसलेली तर ते नमाजाच्या पोजाक जाल्यार तुमी तांकां शिकयलें कितें थंय व्हरोन कसले वर्कशॉप हे विचारपाक आमी ताका हांगा येयले येयले उपरांत कळ्ळें आमकां की तेंच्यांनी हें तांकां इन्विटेशन येयलें स्टुडंट्स इस्लामीक ऑर्गनायजेशन येतलें जे स्टुडंट इस्लामीक ऑर्गनायजेशन आहा पळय दीस इज एफिलिएटेड टू PFI पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया इज अ बॅन ऑर्गनायजेशन इन इंडिया सध्या त्यांना ह्या ऑर्गनायजेशनच्या बॅन आहा पळय ताका एसोसिएटेड मनशाक असो इन्विटेशन येवन इस्कॉलान तेची चवकशी न करता ताका कित्याक धाडलें एक गजाल दुसरी गजाल जे भुरगे जे सगळे आसा पळय ते सगळे 18 वर्सांचे सकयल म्हणजे तांकां अशा मस्जिदीन धाडपाक किंवा अशा नॉट विदीन द करिक्युलम ऑफ हें तो करिक्युलम वापरता जाल्यार तेंच्या पॅरंट्साचें परमिशन घेवप कंपल्सरी आसा त्या परमिशन हेंच्यांनी घेवंक ना आणि त्या डायरेक्ट असेंब्लीला उकलले आणि मस्जिदीन व्हरले एज्युकेशन डिपार्टमेंटान तांकां कांय गायडन्स कांय ना इंडिया तेंच्यांनी कन्फर्म करूंक ना आमी धाडपाचें काय ना ते डायरेक्टली हांकां साथ त्या भुरग्यांक व्हरले आनी थंय व्हरले तितून आमकां अशें आयकपाक गेलें जेन्ना आमी त्या भुरग्यां कडेन इंटरेक्ट केलें तितून 2 भुरगे वचपाक तयार नासले पूण तांकां सुद्दां जबरदस्ती थंय व्हरले थंय गेल्या उपरांत तांकां उजू करपाक लायले तांकां मस्जिदीन बसयले ज्या पद्दतीन नमाजाक त्या भशेन बसयले चेडवां जेन्ना 4 जाणां भितर पावलीं तांकां हिजाब घालपाक लायले त्या चेडवांनी खंय हिजाब घालपाक मनाई केल्ली आमी घालना म्हणून सांगलें पण सांगलें तुमकां हांगा रावच्या हिजाब घालचें पडटलें हिजाब घातले तितून तेंचे 8 जाण मौलाना आसलेले तेंच्यांनी PPT प्रेझेंटेशन दिलें थंयसर PPT प्रेझेंटेशन इस्लामा बद्दल सांगपाक लागले अल्लाह अकबराचें मिनींग कितें मक्का कितें मदिना कितें आमी नमाज कित्याक पडटा तितून तेंच्यांनी एक असो स्टेटमेंट केलो की तुमी जे पुजता पळय न्ही ते फातराच्या देवाक आणि आम्ही पुजता पळय दिसना पूण आमचो हातो आसमान केला दीस इज टोटली बायस दीस शोज दॅट दीस इज सम सॉर्ट ऑफ ब्रेन वॉशिंग मुस्लिमाक हें करपाचें आनी म्हाका सांग जेन्ना एक मुस्लिमाच्या तांच्या धर्मान आसा की बायलांनी मस्जिदीन वचप न्ही आनी त्या मस्जिदे नूत मस्जिद मद्रासा न्ही तो मस्जिद तेन्ना त्या बायलां त्या मस्जिदीन वचना तेन्ना हिंदू चेडवांक थंय व्हरपाचें कारण कितें तें आमकां फस्ट तुमी तुमच्या चेडवांक हाडना पूण आमच्या चेडवांक थंय व्हरता मागीर कशें जावंक शकता हें जावपाचें न्ही आमकां जशें दिसलें भितरल्यान की हे खंय तरी एक सॉफ्ट तरेचें जियाद आहा स्कूल जियाद आमी त्या भुरग्याक हाडून त्या चेडवांक पयल्या बरोबर आमकां अक्षरशः केरला स्टोरीची याद येयली तांकां भुरग्याक घालपाक अरे कित्याक करता तुमी जर सर म्हणटा ते वर्कशॉप म्हणटा हें कसलें वर्कशॉप जियाद तेंच्यांनी केलें स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान इन्वायट करून तांकां इस्लामा कडे आकर्शीत करपाचें हें एक तेंचें षडयंत्र आमी सरळ म्हणटा आनी आमी हेचो खंडन करता आनी स्कुलान हें केल्या बद्दल स्कुलाची आमी निंदाय करता ह्या प्रिंसिपला वांगडा आनी दोन टिचरी गेल्ले एक शुभांगी पालयेकर म्हणून ती बेकरी शिकयता खंय आनी एक ताचो लॅब असिस्टंट गेल्लो केरकार म्हणून हांच्या तिगांचे आमी सस्पेन्स करचें म्हणून तांकां आमी मागणी केला कित्याक हांच्यांनी
प्रिन्सिपलाक आणि मॅनेजमेंटाक सांगिनासतना भुरग्यांक थंय घेवन गेला त्याच्या व्हडलो धोका हा खबर आमच्या हिंदू समाजात अशा प्रकारच्या घटना घडप म्हणजे एक तरेच्या भुरग्यांक एक्सपोज करप आणि हाजो तो परिणाम जातालो फुडें तो भयंकर जावंक शकता तेन्ना असल्या गोष्टी इस्कॉलान घडचे न्ही म्हणून आमी हांगा उपस्थितीला आव्हान करतात की हांगा जितके मुस्लीम स्टुडंट्स आहात चेडे चेडवां तांकां आमी आव्हान करतात तेंच्यांनी आमच्या वांगडा आमची देवळान इस्कॉलान घेवची आमी ताका भगवद्गीतेचे पाठ करतात पाठ शिकयता तांकां आमी हनुमान चाळीस शिकयता तांकां हे सगळें तांकां आमी शिकोवपाक रेडी आसा ते धाडपाक रेडी जातले ते टिका लावपाक आमकां आमच्या चेडवांक तुमी हें घाल म्हटलें तुमी टिका लावपाक थंय दितले दिवचे ना हंगामा करतले मागीर तुमी कितें आतां तुमी सांगता आमी म्हणटा फ्रेंडली इन्वायरमेंट कशें फ्रेंडली इन्वायरमेंट क्रिएट करतात तुमी कसलें इन्वायरमेंट फ्रेंडली क्रिएट करता फ्रेंडली इन्वायरमेंट करपाक इव्हेंट आसपाक जाय तुमी आमकां मस्जिदीन तुमच्या भुरग्यांक देवान धाडात जावन न्हू दॅट इज बी व्हेरी सेक्युलर पूण अशें जालें ना रेगुलर तांकां डिफेंड करपाक लागले आनी जेन्ना आमकां ही गोश्ट कळ्ळी आनी आमी भुरगे आमी अक्षरशः हांव पर्सनली त्या भुरग्यांची आवय बापायक मेळपाक गेलो तेन्ना ती आवय फुडेंच येना जाली भिवन आमी म्हटलें कांय करना म्हाका फक्त कळपाक जाय की बाबा तुमच्या भुरग्यां कडल्यान तें जालें कितें शिकयलें हें आमकां कळपा खातीर येयलें म्हणपालो तें कित्याक लागून येना जाल्यार आमकां मागीर कळ्ळें की इस्कुलांतल्यान तांकां फोन वचपाक लागले की तुमी कोणा कडेन कांय उलोवचें ना म्हणून आतां हें प्रकरण तरी कितें तितून दोन इस्कुलां इनवॉल्ड आहा एका केशव स्मृती दुसऱ्या बायणा गव्हर्मेंट स्कूल थंय वयतले आमी कित्याक ह्या प्रकारचे अशें वातावरण आमी हाचे पयलीं केन्नाच पळोवंक ना इस्कुलांनी स्कुलाची मॅनेजमेंट कितें म्हणटा इस्कुलाची मॅनेजमेंट आमकां प्रिन्सिपलान कांय सांगूं ना म्हणटा आमच्या परमिशना शिवाय तो तांकां थंय घेवन गेलो आमकां हेची कल्पना स्वता डायरेक्टर कोरगांवकर एज पर द स्कूल गायडन्सा प्रमाणे स्कूल करिक्युलमा प्रमाणे डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्यान कसलोच असलो वर्कशॉप करपाचो तांकडे हें दिवना परमिशन दिवना हे सगळे 100% हे प्रिन्सिपलान केल्लें आसा आपल्या तकली प्रमाणे तशेंच न्ही आमच्या एज्युकेशन करिक्युलरांनी कसलेंच बरोवन ना की बाबा हे भाईचारा करपाचो म्हणून भाईचारा करपाचो बाबा ते भायल्यान दाखोवपाचो जर तर देवूळ दाखोवपाचें भायल्यान भितर कितें चलता तें सांगपाचें थेरेटूय सांगपाचें मस्जिद आसा किंवा चर्च आसा तें भायल्यान दाखोवपाचें तूं एक्शन करता पळय तें एक्शन करपाक रायटूच ना पर्सनल लॉन भितर आमी सेक्युलर स्कूल आसल्या कारणान तूं पर्सनल लॉचो ताचो हें करता अविलना करता तूं तुमच्या बायलांक घेना भितर मस्जिदीन आमच्या चलयांक घेता हिंदू आनी क्रिश्चन गेल्ली मुसलमान घेवना सगळ्यांची समज आसपाक जाय जाल्यार सगळे मुसलमान बी वचून आशिल्ले भुरगीं आनी थंय गेल्यार फक्त क्रिश्चन गेल्यार आनी हिंदू भुरगीं गेल्यात दिस इज प्युअरली कॉन्स्पिरसी वी डोंट टेक इट माझे 3 प्रश्न आशिल्ले कायद्यान चलपाचे स्कूल शाळा जे आहा पळय ताणें तिनूय उतराचे ना म्हणलें आनी म्हणलें सॉरी म्हणलें सॉरी जायना म्हणलें जर कायद्या प्रमाणे तुजे कडेन लॅटर कितें आसा वर्कशॉप करपाचें जाल्यार आमी येनाशिल्लीं तुजें कांयच ना आजो टोटली प्रिन्सिपल त्या चेहऱ्याचो ताणें अवेलना केल्लो आसा आनी आमी त्या प्रिन्सिपलाक सस्पेंड करपाक मागता त्या खुर्चीचो रायटूच ना बसपाक फुडलो स्टेप कितें फुडलो स्टेप सस्पेंड जावूंक जाय आनी हे जे आमच्या गोंयच्या सगळ्या स्कुलान वचपाक जाय हाच्या फुडें हे जे वर्कशॉप आहा पळय ते कशेंच जावचें ना थेरोटिकली हांगा स्कुलान बी जाता थेरोटिकली उरतले वर्कशॉप करपाक ITI न्ही ITI स्कूल न्ही हे आणि मजेची गोष्ट म्हणजे कितें 11व्या भुरग्यांक कितें सिलेक्ट केलें तेंच्यांनी यू आर रिचिंग द एज ऑफ प्युबर्टी बट दीस इज सम सॉर्ट ऑफ एजेंडा दे आर सेटिंग इन देअर मायंड भुरग्यांच्या वतून हे गोष्ट जावंक जायना आणि खंयच घडचें न्ही त्या गोंयभर म्हणून आज आमी अब्दुल रहमान युनिट सेक्रेटरी SIO वास्को युनिट हांचे मेन हेड ऑफिस आसा मिरामार पणजे आणि हे अत्यंत घातक ऑर्गनायझेशन आसा हे देशाक हे टर्माइट्स हांव म्हणटा कारण हे लाकडाक कशी वाळी लागता तशी ही देशाची देशाक लागलेली वाळी ह्या त्वरीत तांकां काबार करून उडोवपाची गरज आसा ह्या गोष्टीक लागून आमच्या भारतातल्या प्रत्येक नागरिकाक फुडें येवन हे सगळें सोंपोवपाची गरज आसा तांच्यांनी जर अशे इतर काही गोष्टी जर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक जर हेंच्या नांवाचेर जर पत्रां जर येता तांच्यांनी आपापल्या लागच्या पुलीस डिपार्टमेंट किंवा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक कळोवचें धन्यवाद एक सर्क्युलर येयल्लें गव्हर्मेंटाच्या सर्क्युलर न्हू एका ऑर्गनायझेशनचे सर्क्युलर आनी आमच्या प्रिन्सिपलान कितें केलें त्या भुरग्यांक शिकोवपाच्या उद्देशान तांकां थंय धाडलें बरें शिकतले भुरगे तेच त्या सर्क्युलराचेर तशेंच मेन्शन केल्लें आसा पूण बाकी कितें आसलें तें आमकां खबर ना हांवें सगळ्या पयलीं एपोलॉजी मागलें सगळ्यां कडेन की मिस्टेक जालें आमची टोटली मिस्टेक आनी हे सगळें लक्षांत घेवन हांवें आमच्या प्रिन्सिपलाक सस्पेन्शन ऑर्डर दिली आनी हेचेर कांय उलोवपाचें ना आमची ग्रेट मिस्टेक मॅनेजमेंट हेची ग्रेट मिस्टेक
आमची भुरगीं थंय गेली आनी तेंच्यांनी ते कितें केलें ते सगळ्यांनी पळयलां आसतलें पूण ते ग्रेट मिस्टेक हेच फर्दर अशें आमचें घडचें ना कित्याक हे सांस्कृतीक स्कूल एक ज्ञान दिवपाचें मंदिर हे हांगा बरे बरे भुरगे आमचे घडोवन गेले डॉक्टर जाले इंजिनियर जाले सायंटिस्ट जाले IAS ऑफिसर सुद्दां ह्या इस्कॉलाचो भुरगो आज जाता कर्नाटका कॅटराचेर आनी अशा परिस्थितींत सांस्कृतीक इस्कॉलान हे घडप हेच्या सारकी दुर्दैवाची गजाल आनी दुसरी ना हांव खाला मान घालून सगळ्यांची एपॉलॉजी मागता चेअरमॅन हे नात्याक आनी आमच्या हेका प्रिन्सिपलाक हांव सस्पेंड करता आनी कितें विचारपाक जाय ना ती सर ल्हान ती दोन टिचरांक आमी सस्पेंड तुमकां जर दिसता जाल्यार हांव करता म्हाजें कांय ना तुमकां जर दिसता त्या टिचरांक सस्पेंड ना म्हाका जाल्यार कितें आसा तुम्ही डिसिजन घ्या न्ही तुम्ही डिसिजन घ्या म्हाका हे मोठे काळजी घेवपाचे कित्याक हांवें मेमोरंडम धाडपाचें मेमोरंडम दिवपाचो